आम्ही सदांच आयकतात सरकार तुमच्या दारी. पूण आयज आमी अशा एका गांवांत पावला जंय सरकार लोकांच्या दारांनी न्हयच तर आजून त्या गांवा मेरेन लेगीत पावूंक ना. आनी तो गांव आसा तो वाडो आसा तो म्हणजे फोंड्या तालुक्यांतलो शिरशिरे, खडसंगे आनी दाब हो वाठार. आनी ह्या वाठारांत आमकां साबार प्रश्न आसात ते पळोवंक मेळटात. आमी आमच्या खातीर हे कितले सरप्रायझींग गजाल आसतली आयकपाक की एका घराच्या नळाक उदकूच ना वा त्या आतां आमी ज्या गांवांत आसात त्या गांवच्या लोकांनी आजून मेरेन नळाक उदक हो कॉन्सेप्ट आसा तो पळोवंक ना वा नळाक उदक आसा तें आजून मेरेन पळोवंक ना. आनी अशेच विशय एक न्हय तर साबार विशय आसात ते ह्या गांवांत आमकां पळोवंक मेळटा. जावं तो ड्रेनेजाक धरून आसुनी, जावं रस्त्याक धरून आसुनी. आयज मेरेन रस्ते सारके ना म्हणून ह्या गांवांत आमकां ॲम्ब्युलन्स पावलेली दिसना. तशेंच रस्त्याक लागून खुबशे लोक आसा तांचे बाबतीन अपघातूय आमकां घडिल्ले दिसता. आनी अपघात घडले उपरांत परत तांकां हेल्थ सेंटरान व्हरपाक हांगा ॲम्ब्युलन्सी आसा ती आमकां पाविल्ले दिसना. आनी हेच सगळ्या गजालींची चर्चा ह्या सगळ्या प्रस्नाची चर्चा आसा ती आमी आयज ह्या व्हिडिओंतल्यान ह्या स्पेशल रिपोर्टांतल्यान तुमचे मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतली. आमी आतां दाबार आसा शिरशिऱ्या हांगा आनी जी फाटल्या दिसांनी आमी उदकाचो विशय हांगचो आमी आयकलो आनी त्याच संदर्भान आमी दाबार आयल्यात आनी आयज आमी माये कडल्यान जाणून घेवया कारण म्हाका दिसता माय तुवें केन्ना नळांत उदक येता तें पळोवंकूच ना आजून मेरेन. कितलीं वर्सां जालीं तुका आतां? आतां आमकां सद्याक साडे 60-70 वर्सां जातलीं. आमकां उदक नळा ना. नळा उदक ना. नळ पायप घातली पण ती आजून उदक येवना. उदक ना. आनी रस्तो आमकां हालीं हे 2 वर्सां जाला. हालीं ह्या 2 वर्सां अशें आमी आतां हाडून चलोन वयर येतालीं. हय. कळघरांतल्यान अशीं रानांतल्यान. आनी उदक बीन कशें हाडप जातालें माय? उदक आमी तें आतां तुका सांगतालें तें उदक आमकां बेश्टें वापरपाक. आनी फाटल्यान आहा तें आमी उदक खावपा हाडटालीं. म्हणजे कितले हांगच्यान कितले चलत वयचें पडटा हाडपाक? जाल्यार गो आमकां तें कितलीं मिनटां बीन लागता? मिनटां न्हय. सादारण आमकां अर्द वर पूण वचपाक अर्द वर वचपाक जाय. अर्द वर वचपा आनी चडपा जाय आनी देंवपा जाय. पिवपाचें उदकाक? पिवपाचें उदकाक. आनी खावपाचें आमी तें बेश्टें आतां शीत बीत करपा आमी हाडलें झरीचें हाडटा. ते झरी ती कितली पयस आसा माय? ती जर कितली पयस आसा? 20 मिनटां जातलीं वचपा हाडल्यार. आनी आजुनूय डेली यो वच करचें पडटा? हय आजुनूय यो वचप करता. आनी तूं जाणटेपणान सुद्दां आजून तें वयता? हय वचोन इल्लेशें हाडटा. आतां भेंड मोडला तें आतां आमी आतां कितें करता मोटें आयदन जायना हाचें कितें 2 बिल्ल असो बाटलीशे घेवन वचोन हाडपाचें उदक तें आमी हाडटा वचोन. नाल्यार भुरगीं कोण आसल्यार भुरग्यां हाडूं लायता. तो सामकें मेन नाशिल्लो आमकां. आतां हो रस्तो हे 2 वर्सां जाल्या ह्या भुरग्यांनी आतां इल्लीं घरां काडल्या आमची तर आमी काडूं. तेच्या पयलीं रस्तोय नासलेलो? रस्तो नाशिल्लो. आनी पावसाच्या दिसांनी बीन कितें त्रास जाता माय आतां? व्हळांनी येतालीं अशें करून. कोणी एकामेकाक धरून आयल्यान काडपा जाय पयल्यान काडपा जाय त्या व्हळा उदक जातलें तशें करतालीं. रस्तो सुद्दां आतां आमकां अर्द्यारूच दिसता न्हू. थंय डांबर घातला तो अर्द्यारूच आसा. तेच्या फुडें आनी रस्तोच ना. इतलोच पावला आनी फुडें ना. फुडें घर ना पूण आमकां इतलो सोंपोवंक पडटा तो. आनी वयर घर ना सकयल एक हें पयल्यान आहा तेका आनी कांयच मेळना. पावसाच्या दिसांनी उदक चड जाता पळय पावस बीन खूब आयलो भरपूर जाता तेन्ना हांगा कितें आसता उदक सगळें देंवन सगळें उदक येवन आमच्या ह्या कपेलां चर्चीन भरता सगळें घरान भरता. हें सगळें वयली देंवन येता. तुमी आमदाराक बीन सांगला हेच्या संदर्भान? तें पळय तें आतां भुरगीं कोणाक सांगतात तेशें करून. पण आजुनूय आजून कोणीच आजून आमगे कोणी कांयच दिवना आमकां इतली लायट पासून. आतां हांबा हेल्थ मोडोन पडपा लागला. तोय अर्दो तो आज जाल्यार 2-3 वर्सां जालीं तसोच आहा. तसोच आसा? तसोच आहा. लायट गेली जाल्यार सगळ्यांनी वयता तेजी. मागीर कोणाचेर पडत कितें जायत सांगपाक शकना? सांगपाक शकना. यो वच करपाची ती वाट? हय तीच वाट पळय त्या घरां वचपा जाय भोंवपाचें आमगे भुरगीं बाळ भोंवपाचीं म्हळ्यार तीच वाट.
आता आम्ही मायकडेन उलयली सर, तशेंच तेणी सांगलें की आतांचे तरणाटे ते प्रयत्न करता, रस्तो जावं, ते उदकाचे इश्यूज जावं, सगळे म्हणजे सरकारा मेरेन ह्या गांवचो आवाज आसा तो सद्याक पावला काय कितें, आनी सरकार तेजेर वावुरता काय कितें सर? म्हाका तरी मात्तूय दिसना, कारण हय. जर पावलोलो चलता आवाज जर नाईस. पावलोलो हय. जाल्यार म्हाका दिसता ही परिस्थिती आसपाना आशिल्ली, कारण हय. आयज आमी इतली वर्सां जालीं आनी तरी पूण आमी ह्यो डिफिकल्टीज आमी फेस करतात. सो हय. म्हाका दिसना सरकारा मेरेन आमचो आवाज पावोंक ना, कारण हम्म. आमकां लागींचो आसा तो आमचो जंय आमी निवडून दितात ते आमचे प्रतिनिधी, हय. कारण तोच फंड वापरून वा तांच्या आदारानूच ह्यो गजाली जावपाच्यो आसा आनी त्या खातीरच आमी तांकां निवडून दितात. इतले सरकाराक टॅक्स भरतात आमी, लाखांनी टॅक्सां भरतात, दर एका वस्तू फाटल्यान टॅक्स भरतात, आनी आमचो तो अधिकारूय आसा, कारण हय. जे आमी टॅक्स भरतात तातूंतल्यान आमची कितें तरी गांवाची वा आमच्या सरभोंवतणी जो कितें आसा इल्लोसो विकास जावचो, मीन्स बेजीक नेसेसिटीज ज्यो आसा, गरजो हय, जावचे उदक, रस्तो इतलो तरी बरो मेळचे ही आमची अपेक्षा आसता. पूण हांगा घडलां वेगळेंच घडटा की हो सामको वाडो जो आसा, खडसंगे तो वाडो जो आसा, जो शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर येता आनी बोरी पंचायती भितर येता, ह्या हातूंत हो एकूण निग्लेक्टेड म्हणजे एक दुर्लक्षित जाल्लो आसा. आनी कारण दुर्लक्षीत जाला असो कित्याक म्हणटा कारण आमकां दिसता न्ही, तुमकां आमचे रस्ते जर पळयले, गांवांत येवन जर पळयले, उदकाचे सोर्सीस जर पळयले, कारण हांगा नळूच ना, जो घरघरांनी सरकार म्हणटा हर घर जल म्हणटा, आनी 2024 सरकाराचे उद्देश आशिल्लो की सगळ्या इंडियेंतल्या सगळ्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आशिल्लो, आनी आमचे सरकार तरी म्हणटा आपूण प्रयत्न करता, 24 वरां उदक येता, 20 वरां उदक मेळटा म्हणटा, पूण आमचे हांगा सद्या जर तुमकां कितली वरां उदक मेळटा? म्हाका दिसता काय उदक मेळटा ते आमी पावसाचेर आनी देवाचेर पातयेवन रावपाचें आतां. उदक जर मेळपाक जाय, कारण आमकां नळ तरी हांगा पावोकूच ना, पायपलायनूय हांगा पावोक ना. सो आतां आमचो सरकारा कडेन अपील आसा, वा सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की सगळ्या लोकांची, की एटलिस्ट आमकां पिवपाचें उदक जें आसा, टँकर हांगा येतात, ते केन्नाय येतात, आनी ते उदक पिवपाचें आसना, कारण म्हाका दिसना टँकराचें उदक कोण पितात म्हणून, कारण ते खबर आसना आमकां कितलें निवळ आसता, कितें आसता म्हणून. फाटल्या कितले दिसांनी येता 4 दिसांनी एक फावटी आमकां टँकर येता. सो जर नळाचें आमकां उदक मेळटा, आनी नळाचें उदक मेळप आमचो अधिकार आसा. सो कारण जितले त्रास आमकां काडचे पडटा, फाटलीं इतलीं वर्सां सिन्स लिबरेशन म्हणटा तशें आमी इतले वर्सां त्रास काडीत येयलेले आसात, कारण हांगा हो दोंगराळ भाग आसा, आनी दोंगर आशिल्ल्या खातीर उदकाचे सोर्सीस आसात, ना अशें न्ही, पूण ते नॅचरल सोर्सीस आसात, पूण डिसेंबर म्हणल्यार ते सगळे काबार जातात. सो त्याच्या उपरांत व्हडलो प्रश्न येता, फुडले 5 म्हयने जे आसात, मे म्हयनो आनी जुना सारके ह्या वर्सा तापला, जसो जून तापला, असले परिस्थितींत कितें करपाचें हो व्हडलो प्रश्न आसा. आनी टँकर जे आसात ते टँकर उदक आमकां पिवपाक उपकारना, आनी पिवपाक वयतले जाल्यार आमकां 2 किलोमिटर उदका खातीर पयस वयचें पडटा. तळी आसा ती मागीर कोणूय आसूं येता, जाणटी आसूं, भुरगीं आसूं, कारण जो घरा आसता वा जो कामाक वयता तांकां पासून पयलो सकाळ फुडें उदक हाडपाक वयचें पडटा, आनी उपरांत मागीर कामाक वयचें पडटा, वा कामासान येवन रातचें मागीर उदक हाडपाक वयता, ही परिस्थिती आसा. आनी आतां सद्या जर आमी उबो रावला तो रस्तो पळयत जाल्यार डांबर येता इतल्यार तेच म्हाका कळोंक ना, कारण 4 वर्सां पयलो हो रस्तो पासून जाल्लो तेन्ना पुराय ताका डांबरीकरण आशिल्लें, पूण अर्दोच रस्तो जो आसा तो डांबर जाल्लो आसा, ताका 2 विंग आसात, वयर आनी एक विंग ताका आसा, आनी वोय बीन दिसता होय आसा, हांकां डांबरीकरणूच जावंक ना. ज्यो पास जाल्ल्यो गजाली आसात, आनी म्हाका दिसता इतलो डांबर खंय वयता वा इतलें हॉट मिक्सिंग जें आसा जें ताका पास जाल्लें आशिल्लें तें खंय गेलें तें खबर ना. सो हाचेर सरकारान लक्ष घालपाची गरज आसा, कारण अशें जर जायत रावलें ही लोकांची सदची वचपाची वाट आसा, आनी जी गरज आसा, गाडयो येतात हांगा, वा लोकांक बरो ना जाता, दुयेंत जातात, मुखार दाखयता तुका की कशे तरेन परिस्थिती रस्त्याची जाल्ली आसा ती, आनी थंय फिजिकली डिजेबल्ड जे आसात ते लोक आसात. ह्या वयल्या वाटेन आमी जर पळयलें, फिजिकली डिजेबल्ड लोक आसात, फाटीं एक्सिडेंट जाल्लो आसा, सो तांकां फोळ्याचे लिटररी म्हणटा तशें फोळ्याचेर घालून लोकांक व्हेल्ले आसा, ही परिस्थिती आसा. एम्बुलन्स म्हाका दिसता एम्बुलन्स केन्ना येवकूच ना हांगा, कारण तो केन्नाच येवंक ना, लोकांनी एम्बुलन्स केन्ना हांगा पळोवंकूच ना. ही सती परिस्थिती आसा, कारण कोणाकय कितें जालें जाल्यार आपल्या गाडयेन घालून लोक व्हरता, कारण पयलें म्हणल्यार हांगा नेटवर्क मेळना, फाटलीं 7-8 वर्सां जालीं हांगा मोबायलाचो नेटवर्कूय ना, सो ह्या खातीर एम्बुलन्साक फोन करतले कशे, आनी केलो जाल्यार पासून एम्बुलन्स हांगा पावता म्हणल्यार मनीस मरतलो. सो ते खातीर लोक जे आसात ते एम्बुलन्साक फोन करता, मागीर अर्दी वाटेर खंय मेळ्ळी जाल्यार तांकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची एम्बुलन्स मेळ्ळी जाल्यार तांकां व्हरतात,
नाजाल्यार मागीर हांगा तांकां आपले गाडयेन व्हरतात. सो हो रस्तो जो आसा आमी वयर पळयतात हय. आतां, हो रस्तो जो आसा पुराय डॅमेज जाल्लो आसा. आतां फाटलीं 5 वर्सां जालीं रस्तो जाल्लो 2018 आनी आयज आसा आमी 2026. हय. सो जेन्ना ताका हॉट मिक्सिंग येयलेलें तेन्ना ह्या रस्त्याक हॉट मिक्सिंगूच जावंक ना. सगळो रस्तो पास जालो हॉट मिक्सिंगा खातीर. इतलोसो हय. ते कपेल जे आसा तितल्या मेरेनूच रस्तो जो आसा तो हॉट मिक्सिंग जाल्लो आनी मुखावयलो रस्तो हॉट मिक्सिंगूच जावंक ना. आनी ताचे उपरांत 8 वर्सांनी अजुनूय जावना. ताका लिटररी हय. म्हणटा तशे आमी म्हणटा पळय गटर आसता पळय न्ही, दोनी सायडीच्यान जो टायर वचपाचे आसता थंय गटर जाल्ली. सो इतली असली परिस्थितीन गाडी थंय व्हरप शक्यच नाशिल्लें. आनी सो ती देंवती आहा. आनी वयल्यान ती चडटी आसा. देंवतीचो. आनी हय. आनी एक गजाल म्हळ्यार जेन्ना रस्तो केलो तेन्ना ताका कोणें रोलर पासून मारूंक नाशिल्लो. बेश्टो रस्तो डांबर मारून ताका दवरलेलो आशिल्लो. जेन्ना सुरवातेक जाल्लो तेन्ना. मी कोणाकय सांगल्यार खरें दिसपाचें ना. कारण ही कामां जी आसात ती ह्या रस्त्याची जाल्ली आसा आनी त्या खातीर ही दुर्दशा ताची जाल्ली आसा. आनी परत इतलें लो क्वॉलिटीचें काम जावन लेगीत ताका हय. परत आतां 8 वर्सां जालीं रस्तो जाल्यार ताका परत डांबरीकरणूय जावंक ना. आनी सरकार म्हणटा की फिजिकली डिसेबल्ड जे लोक जे आसात, विकलांग लोक जे आसात तांचे खातीर आमी करतात, रॅम्प बांदतात. हांगा हय. रस्तो जो सादो आसा, रस्तो ना. जो आसा तो जावपाची गरज आसा. पळयात आमी ड्रेनेजाचो प्रॉब्लम आसा तोय आमकां इश्यू हांगा ह्या गांवांत दिसता. जर पावसाचें उदक येता म्हणटा पूण तेका वचपाक वाट ना. ते कपेलांनी भरता म्हणून सांगलें तुमी आदीं सांगला तशें. आनी घरांनी वचपाक वाट नासता. म्हणजे सारकें. तो सद्या इश्यू कितें आसा. पळय आतां हांगा रस्तो जालो म्हणजे 8 वर्सां जालीं सांगलां हय. तशें. आनी रस्तो जाला तेन्नासान केन्नाच ताका ड्रेनेज जी आसा ती मारूंक ना. आनी हाचे खातीर हो सगळें उदक दोंगरावयलें उदक जें आसा तें ह्याच रस्त्यान येता. ताका आनी दुसरी वे जी आसा ती ना, दुसरो वाट ना ताका. सो ह्या खातीर उदक जें उदकाचो स्पीड इतली आसा की चलप डिफिकल्ट आसता पावसाच्या दिसांनी आनी हांगा. लोटान येता रस्त्या वयलो लोटान येता. मी सादारण बारीक भुरगीं असले पासून ती उबोन वयतलीं इतलें उदक येता. मी खरें फट दिसूं येता कोणाकूय. पूण जेन्ना पावसाचें हांगा आतां पावस ना म्हणून पावसाच्या दिसांनी येयले जाल्यार ही परिस्थिती जी आसा तिंगा समजता. इतली गंभीर परिस्थिती आसा. आतां पयला पासून आसलें चलता आसतना पासून आमकां. आनी ह्या रस्त्यांनी म्हाका दिसता भुरगीं जीं आसात 25-30 भुरगीं आसात. ह्या रस्त्यान चलप आतां हें जें करून दवरलेलें आसा पळय न्ही, ह्या रस्त्याचेर म्हाका भुरग्यांक चलप कितलें सेफ म्हाका खबर ना. पळयतल्याकूच तुमी सांगात वा ताचेरूच तुमी येवजियात की कितें परिस्थिती आसतली ती भुरग्यांक चलपा खातीर पासून. आनी ते भितर पावस जर येयलो जाल्यार कितलें. आनी भुरगीं स्कुलाक वयतात, स्कुलांतल्यान येतात, खेळटात, नाचतात. आमच्या दोपरा मेरेन येता. आनी ती धाकटी भुरगीं आसा ती तर सामकी. हय. आनी हें जें करून दवरलेलें आसा हाका जे खडबडीत रस्तो करून दवरलेलो आसा, कोणें बायक पासून हांगा हाडली चुकोन जाल्या पासून तो पडपाचे हांगा फूल चान्सीस आसात. कारण एका आतां 15 दीस पासून जावंक ना. 7 दीस जाल्ले आसात आनी ताका रोलरय मारलेलो ना. सो परत म्हाका सरकाराक परत हांव वा आमचो लोकल पंच आसा, आमचो आमदार आसा ताका परत सांगता की हाका एटलिस्ट तरी कितें तरी हाका प्रोविजन करचें. रस्तो जो आसा तो हाका रोलर जो आसा तो 2 वीक पयलो येयलेलो हांगा पूण तो अर्दे वाटेरूच मोडून पडलेलो आसा. सो तो सारको करून तो केन्ना येवंकूच ना हांगा. तो येवन हांगा एटलिस्ट हो रस्त्याक जो ताका जे कवर जें आसा तें घातलेलें आसा तें पूण ताका वयर सरलेलें आसा तें पूण चिड्डूचें मुखावयल्या 15 दिसां खातीर. नाजाल्यार म्हाका दिसता आमकां परत आनी पावस येयलो जाल्यार हें व्हांवून वयतलें अशें दिसना. पावस येयल्यार उरतलें. कारण इतलो उदकाचो लोट येता हांगा की हांगा कवर पासून हाच्या मुखार कांय न्ही. रस्तो वयता आनी कवर कितें बेश्टें घातलेलें आसा जे प्रेस पासून करूंक ना अजून. सो आमी परत सरकाराक ह्या बाबतींत परत अल्टिमेटम दिता. नाजाल्यार आमकां फुडलें आमचें पावल जें आसा मागीर अशें म्हणचें न्ही सरकारान वा आमच्या आमदारान म्हणचें न्ही, आमच्या पंचान म्हणचें न्ही की आमच्या आड उलयतात वा आमी कितें तरी कायदो आमच्या हातीन घेतलो. असलो प्रसंग मुखार येवचो न्ही ह्या खातीर सरकाराक स्पश्ट म्हजें रिक्वेस्ट आसा, विनंती आसा. तुमी आतां सद्दां उदक हाडपाक बीन वयतात न्ही, कितें त्रास आसता उदक हाडपाक वयताना? त्रास म्हणल्यार आतां आमी पळय आतां पडोन आमचो पांय मोडले कडेन आसा म्हणटकीर आमी कितें करता भुरग्यांक अशी बाटली बिटली घेवन आमी उदकाक धाडटा. आतां भुरगीं येता आसतना वाटेर खंय पडलीं कितें जाता जाल्यार खूब प्रॉब्लेम जाता न्ही. हुस्को उरता बाबा कितली कडसांग्याक म्हणटा पयस आमकां उदक हाडचें पडटा. आनी दुसरी म्हणल्यार आतां कितें जाता आतां पावसाच्या सिजनाक आमकां बीन त्रास कित्याक व्हळाक उदक फूल भरोन येता. भरोन येयलें म्हणटकीर समज आमी भुरग्यांक उदकाक धाडलीं समज तीं हुबोन गेलीं सरकार कितें करतलो 1-2 लाख दितलो तोंड सगळ्यांची बंद करतलो. आनी प्रॉब्लेम आमकांच न्ही हें आमची भुरगीं आमकांच फेस करपा पडटलें न्ही. आनी दुसरी म्हणल्यार आतां पळय रस्तो बीन ना. आतां मदींच आमचो थोडेशें हें जावन आमकां रस्तो मातसो इतल्या बरें तरी जाल्लो. आतां मुखावयलो रस्तो सगळो पावसान सगळो व्हांवोन वचोन दोनी सायडच्यान खडशी पडले कडेन आसा. फाटीं हांव पडलें जाल्यार आमकां फोळ्याचेर घालून अशें वयर व्हरपा पडलें म्हाका. दोनी सायडच्यान लोकांनी धरून अशें वयर येयलें. आमचो रस्तो बीन सामको पिड्यार जाल्लो आसा. आमी सरकारा कडेन मागता जावं
आमच्या MLA कडे मागता की आमचो रस्तो जावं आमकां उदक सगळ्याक आमकां त्रास जाले आसा. तो रस्तो आमचो सगळो पाड जाला म्हणजे आसा. तू पडलेली तेन्ना एम्ब्युलन्स सुद्धा ना पावना? एम्ब्युलन्स बीन काय ना, म्हणजे घोवानूच म्हाका गाडयेन घालून व्हेलें आनी हम्म. मागीर इतल्या बरें हाडलें आनी मुखाल्लो रस्तो तुमकां दाखयले कडेन आसा कितें जाल्लो आसता तो हय. रस्त्यार म्हाका मागीर फोळ्याचेर घालून अशें घालून उखलून एक 5-6 फावटी दोतोरागेर गेले तेन्ना फोळ्याचेरूच घालून लोकांनी उखलून वयर व्हेलें. पिवपाक खंयचें उदक वापरता म्हणले तुमी आतां आमी सध्या? पिवपाक ते करसंग्या म्हणटा खूब स्टेप्स आसा वयर चडोन म्हाका हम्म. कमीत कमी 50 तरी स्टेप्स आसतलीं. इतली पयस आमकां उदक हाडपाक वचपा पडटा एटलीस्ट म्हाका ऑफ एन तरी हय. ऑर तरी लागता यो वच म्हणल्यार यो वच हय, करपाकूच. यो वच करपाकूच. आनी ते बीन लायनी अशें रावन आमकां उदक हाडचें पडटा कित्याक थिंगसर केन्ना केन्ना तेंका बीन उदक जाय म्हणून पंप स्टार्ट मारले कडेन आसा म्हणटकीर त्या भुरग्यांक वेट करून उदक रावन थिंगसर भरून हाडचें पडटा. आणि भुरग्यांकूय धाडटात हय तुमी तें उदक भुरग्यांकूच भरपाक. धाडचें पडटा कित्याक जाणटी मनशाच्यान जबर थिंगा वचपा जावपा न्ही कित्याक खूब स्टेप्स आसा थिंगा खूब म्हणल्यार खूब स्टेप्स आसा आनी ती हम्म. चडपाक देंवपाक जाणटी मनशाच्यान थिंगसर जावपा न्ही बरें अशें बरे भुरग्यांक जावं यूथ आसा तेंच्यांनीच वचपा पडटा कित्याक जाणट्यांचे खूब त्रास थिंगसर देंवपा चडपाक आमकां. आणि डेलीची गजाल सद्दां हय वयचें पडटा. सद्दांची आमकां. आतां गिमांक तर सद्दां वचपा पडटा पावसांक तर आमकां खंय व्हळाचें मागीर येता तें मेळटा आमकां कित्याक व्हळ व्हांवोन येता आनी 1-2-3 दीस पावस पडलो जाल्यार आमकां तेन्ना बीन उदक आसना कित्याक उदक सगळें फोदूड येता व्हळाचें येता म्हणटकीर कंटिन्यू. आनी मागीर आतां आमकां गिमाक सामकी त्रास पंचायत टँकर धाडटा आमकां टँकराचें उदक मेळटा 2-3 टँकरी तर दिसांनी 4 3-4 दिसांतल्यान बीन येता. ते आमकां टँकराची ते उदक दिता पूण तें पिवपाक मेळना न्ही कित्याक तें सारकें फोदूड आसता पळय एक पाटी घाण आसता मेळ आसता कसलें आसता उदक पूण आमकां तें उदक हाडपा लागून आमकां त्या भुरग्यांक जावं आमी अशें बऱ्या शिलांनी वचपा पडटा जाणट्याच्यान जायना थिंग वचपाक. पूण अजुनूय जाणटी वयतात थोडी. वयता तशें मागीर ना जाल्यार आनी घरा आनी- उपाय ना जावन मागीर वचपाकूच पडटा न्ही तशें जाता नज करून मागीर बाटल्यो जावं कितें भरून हाडची पडटा पिवपा सारकी वेवस्था करपा पडटा उदकाची. सध्या आमदार आसा पळय तो लास्ट तुमच्या वाड्यार केन्ना येयल्लो? आमच्या वाड्यार तो येता केन्ना तेका पळय आतां वोटींग करपाक टायम जालो म्हणजे ह्या वर्सा त्या वर्सांतल्यान तो 1-2 फावटी बी येता. आतां तो आमकां हें इलेक्शन जाल्यार फक्त 2 फावटी बी येयला आसतलो म्हळ्यार 2 वर्सां. अशें बेश्ट कितें घेवन झाडां बिडां घेवन तसली घेवन झाडां बीन येवन हय येतालो पोरू येवन ना पोरू हय. पंचा कडेन आमकां झाडां धाडून दिली तेणी. तो झाडांचो उपेग कितें आसता? झाडां उपेग आमकां कांय ना आमी झाडां खंय समज आमचे लायली जाग्यार आमकां हय. जागोय तसो येना दोंगर आमचे हम्म. काजू आशिल्ली ते मरोन काबार जाली एक काज ना आमकां जाय जाल्यार आनी तेणी हाडली ती झाडां समज आमी लायली आमकां उदक ना सारकें हें तें आनी परत सांगपाक प्रश्न ना तुका उदक ना जाल्यार ती झाडां शिंपपाक दवरुपा आमचे कडेन जायना कशी दवरतली आमकां खावपा उदक हाडपा आमच्यान जायना जाल्यार झाडां उदक घालपा आमचे कडेन जायना ते आमचे आमदार वासूच करना आपूण झाडां दिता ती झाडां तुमची जाल्या वो ना जाल्या तो पळयना आं त्याच बरोबर तो आमची वासूच करना आमी मनशां आसा ती सगळीं तशी आसा काय कितें वोटिंगा टायमार आतां येतलो कितलीं जाणां आसा घरा वोट भरयले दिला आमकां तेणें सारकें न्ही आतां जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं हो रस्तो केल्यार असो साको गेल्यार 13 वर्सां जालीं आतां आमकां ती रेलिंग जाय ही रेलिंग तेंच्यांनी आजून घालपाची कोणी तुमकां बाबा कितें जाता वासूच करूना आमदारान करपा न्ही ती हें तुमचें कितें आमकां आतां कित्याक पयर आतां आमची भुरगीं पडलें आमचेच भुरगीं आमचीच बायल सगळीं आमी हांगाचीच आमी पयस उरलीं जाल्यार तेका आमी एमएलए पयल्या येवपा तयार ना खंय गेल्ली आसा एमएलए सरकाराली हांगा येवंक तयार ना. तयार ना आमची पयस न्ही आनी वाडोय खबर ना म्हणून. सरकाराक खबर ना एमएलएची कशी खबर आसतली आसपाक शकना पूण तरी आसतना आपयलें जाल्यार कोणाकूच आजून हिंगसर एमएलए येवन जाल्यार ना हय तेका आमी उखलून हातींनी तशें हें करून तरी फळ्यांची घालून घर तेंची थंय फळ्यांची घालून 2-3 जाणां दादल्यान माथ्यार धरून हाडून हांगा हाडून गाडयेन घालून व्हरोन हाडला 5-6 फावटी पूण व्हरोन हाडले का असलो वेळ आमचे येयलो जाल्यार आमकां सरकार पळयना जाल्यार आमीच सरकारा पळोवपाचें सारकें जाल्यार आतां पळय ती तळी बांदली आमची तेणी दाखयलें खंय तुमकां हय तिजो फायदो आमकां कांयच ना असलेली ती पुरून आनी वयल्यान आमचे पयशे गेले पयशांनी घेतले पयशे न्ही आतां आमी अच्छा, टॅक्स फारीक हय. करता सगळें करता आनी एक न्ही कडेन दुसरे तें करना जाल्यार आमकां सरकार म्हणटा तुमकां घरा धांवडयता आनी खंय धांवडयता हांगा आमची काडटा आमी एसटी न्ही आमी येन्ना आनी तेन्ना सांग हो गांव आमचो एसटीन भरला आसा वाडो जाल्यार हो फक्त मरना टायमार एमएलए आमचो वासूस करता मदीं वासूस करना जाल्यार आमी कितें करप सांग म्हाका आतां आमकां मेन म्हणल्यार हें उदक जावपा जाय हेची पयलीं उदका तयारी रस्त्या तयारी पयलीं जावपा जाय दोनी तयारी पयलीं जाल्या आनी मागीर ही रेलिंग सरकारान तर आमकां करता कोण करता एमएलए ताका आमी फुडें मारपाक शकता त्यो खरो गरजो आहा त्योच अजून ती त्यो सरकार पयलीं
मनशांचे एक मनीस केन्ना पडटलो आनी केन्ना बरो नातलो तें सांगूंक शक्य ना न्ही हय तो आजू सांजे बरो नाल्यार सरकार कसो पावपाक शकता एसटीचो गांव म्हणटा तेन्ना आतां सद्याक सरकार जो आसा ते एसटी रिजर्वेशना खातीर प्रयत्न करता हय. तुमकांय खबर आसतलें सारकें आणि तसली परिस्थिती एसटी लोकांच्या समाजाची जर अशी परिस्थिती जर आसा जाल्यार एसटीचे रिजर्वेशन जे आसा ते मेळोन आमकां तेजो कितें फायदो जातलो फायदोच. कारण फाल्यां हेच आमचे प्रतिनिधी जे आसात ते अशेंच करतले आमकां सो म्हाका दिसता एसटीचे रिजर्वेशन मेळपा खातीर तुमी दिल्लीक वयतात आमदार जे आसात धांवतात आमचे मंत्री धांवतात पूण एसटी हांगसरले जी ग्राउंड रियलिटी जी आसा ती पळोवपा खातीर एसटीचे तुमी प्रश्न आसा ते एसटीचे प्रश्न जे आसा जे बेजीक गरज जे आसात ते प्रश्न सॉल्व करपा खातीर केन्ना हांगा सीएमाचे सोडूनच दियात पूण सध्या आमचो आमदार जो आसा पासून हांगा पावना केन्ना विचारीकूय ना न्ही तुमचे प्रश्न कितें आसा ते इलेक्शनाच्या कॅम्पेनिंगाक येता तेन्नाय विचारना आनी आमी सांगले जाल्यार पासून करया म्हणल्यार हय. उदकाचो इश्यू जो आसा तो इतली वर्सांचो पेंडींग आसा जेन्ना तो इलेक्शनाक रावलोलो पळय न्ही तेन्नासान आमी ताचे कडेन ताच्या फाटल्यान आसा म्हणल्यार आतां 32 वर्सां जालीं आतां 32 वर्सां तो इलेक्टेटिव्ह रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून येयलो आसा इलेक्ट जाल्लो आसा आनी ताचो करियर ताच्यानी परस चड आनी 10 वर्सां चड आसा इतली ताचो इलेक्शनाच्या फिल्डांत ताचो आसा आनी खंयचोच मंत्री जाल्लो ना म्हणून ना सुभाष शिरोडकर फकत सीएम जावपाचो उरला तो सो आनी आमचें जर काम करीत जाल्यार आमचो हाचे फुडें ताका ताचो आदार जर केलो ह्या प्रश्नाच्या बाबतींत जाल्यार आमचो हात ताका सदांच आसतलो पूण जर करना आनी सगळ्या वाड्याच्या लोकां कडल्यान ही शिटकावणी की आमकां जर करना जाल्यार हाच्या मुखार आमी ताका वोटूय घालपाचें ना आनी मेन म्हणल्यार फुडलें इलेक्शन जें आसा ते फुडल्या इलेक्शनाक आमी वोटिंगाकूय इतलो लोक जो आसा आमी आसात पळय न्ही वाड्या वयलो हो आमी इलेक्शनाकूय वचपाचो ना वोटींग करपा खातीर बहिष्कार इलेक्शनाचे घालतली मागीर हाच्या खातीर आमकां जबाबदार धरचें न्ही सरकारान जे आसा तें आणि एकवट आसा तुमच्या गांवचो पुराय सो हो एक वोट जो आसा तो आमकां दिश्टी पडटा न्ही कारण आतां पासून लोक जे आसा ते आमी हांगा उलयता म्हणल्यार आतां थोडे लोक पासून उदक काडूंक गेल्ले आसा कारण आतां माय सकयल जून येयलो आसा आनी थोडे लोक जे आसा ते आपल्या पोटा खातीर गेल्ले आसा कारण उदक काडून पयलीं म्हळ्यार उदक जातालें झरीक तें उदकूय ना झरीचें आतां झरीचेंच उदक आमी आतां 50 वर्सां सुमार म्हाका जाली झरीचेंच उदक आमी खावपाचें सांग म्हाका आनी त्या झरीचें बी उदक जर 4 म्हयन्याक सुकता जाल्यार आमी कितें करतलीं आमी कांयच करपाक शकना सरकार जर आमकां पळयना जावं एमएलए आमचो गांवचो पळयना जाल्यार आमी कांय करपाक शक्य ना आमी सरकार तुमच्या दारी हे आयकतात खरेंच तुमच्या दारान सरकार येता काय कितें तो काय फक्त वोट मारतना तितल्या पुरतो येता आनी मागीर ह्या गांवांत सरकारूच पावना वोट मारता तो येना कितें लोक आमचो गांवचो कोण कार्यकर्ते आसा पळय न्ही ते आतां आमकां सांगता हांगसर वोट मारा म्हणून कितें काका मातसो हय, तेन्ना पासून ते येना म्हण तूं कितें पूण आतां आमचें कितें काम आसा कितें फक्त सरकार आमचे दारे म्हणटा ते सरकार आमच्या दारे घाल सरकार दारे आमकां खबर ना काय मिनिस्टर दारे खबर ना एमएलए दारे कितें आमच्या दारान ते लोकांच्या कितें हाजे बायले चित्रां काडटा ते पळोवन ते उदक ते पळोवन ते पांय मोडा थंय कितें तेजी सून तेजे भुरगे कितें ते उदक ना म्हणून सकल रावल्या वचून उदक ना तेजे भुरगे चड भुरगे एकटो नुया रावला एकटे बरी दोन रावल्या गांव सोडून लोकांक वयचो पडलो अशें पळय सोडून आतां चेडूं वयना हांगसर उदक ना म्हणून हांगसर कितें ते एमएलए पळोवपाक जाय मातशें एमएलएन येवन मातशें एमएलए सरकारान पळोवपाक जाय सीएमान पळोवपाक जाय मातशें सीएमान लक्ष दिवपाक जाय आमी ट्रायबल गांव हो एसटीन मूळ कुळमी गावडी म्हणल्यार ते पळय आसा पळय आमी एसटी न्ही कुळमी गावडी कितें तेंकां पळोवपाक लोकांक आतां कितलीं वर्सां जालीं आं मूळ गोंयकारांक तेंच न्ही ते पळयत ना आमकां आजू पर्यंत हें आसा पळय व्हडलो फोंड आसा रस्तो आसा कोण मातसो सायकल ब्रेक केलो जाल्यार सगळो वयतलो तो 50 फूट वयर सकयल आसा 50 फीट सकयल चेक केला मुद्दम तुमी तुका दिसतलो तुमकां कितें तो पळयल्यार वचपा ना आतां आमकां किर्तीबाई तूं थंयचो सोर्स आसा तो आतां मेन्शन केल्लो पळय तो आमकां तूं दाखोवंक शकतलें मातशें आनी तेजे बद्दल सांगपाक शकतलें की कशे तरेन थंय मेरेन पावपाक सगळें सोंपें आसा म्हणटा तूं काय कितें थंय त्रास आसा आनी उदक भरले उपरांत मागीर थंय वाडटा उदकाचो लोट आसा तो वाडटा आनी त्या परिस्थितीन भुरगीं जावं जाणटी त्या उदकाच्या स्त्रोता मेरेन पावपाक शकता काय तो वॉटर सोर्स आसा तोय बी नॅचरल सोर्स पयलीं म्हणल्यार कितें जाता चड पावस येता पळय त्या वेळार उदक सगळेंच खोदूळ जाता आनी 2-3 दीस आमचे अशे 2-3 न्हू म्हणल्यार एक आठवडो सुमार असो वयता ते उदक जे आसा पळय ते निवळ जावपाकूच मातसो टायम वयता न्हू कित्याक ग्रावंड लेवल वॉटर आसा खोदूळ जाणेतलेच पावस आयलो उपरांत
सो हाका लागून कितें जाता आमकां उदकाचे भरपूर त्रास जावपा लागता. त्या दिसांनी बसून टँकराचें उदक घेवचें पडटा आमकां आनी टँकराचें उदक एक काय वेळार अशें येता की तें बी मेळ्ळेंशें येता, हय. पदळिल्लेशें अशें येता. सो ते पिवपाचे परिस्थितींतलें तर कांयच आसना. हां. तें एक जालें. दुसरें म्हणल्यार हें पळयलें जाल्यार आमकां सारको रस्तोच ना तर त्या आमच्या ते सोर्साचेर सोर्साकडे वयतले जाल्यार. हय. कित्याक रस्तो म्हणल्यार पयलीं थंय आतां स्टेप्सां बांदिल्लीं आहा. फाटल्या 2 वर्सां सुमार अशीं कितें स्टेप्सां बांदलीं आहा. जो आमचो आदलो पंच आशिल्लो पळय हय. ताणें बांदिल्लीं आसा. पूण ताच्या पयलीं थंयसर जाणट्यांक देंवपाक बसून भरपूर त्रास जातालो. कित्याक सारकें स्टेबल जमीन ना न्हू. जाणटी हय. जर देंवतली बसून जाल्यार पांय निसरड जाताली. ते हय. फातोरी तशें आसा. सो निसरड जाल्या उपरांत पडपाची म्हणल्यार तेंची शक्यताय तशी आसताली पडपाचीच. सो सारकें. ते बी आसा. आणि प्लस आमकां जर पळयलें जाल्यार ती स्टेप्सां इतले मेरेनूच आसा. हय. पूण आमी जर गरमेच्या दिसांनी पळयलें जाल्यार गरमेच्या दिसांनी इतले मेरेन तें उदक आसचें ना. तें फुडें वयचें ना. पडटा. हय. पळय सो पावसाच्या थंय दिसांनी आमी पळयलें जाल्यार हो पुराय वाळटो जर हं. जी फुटलेली आसा पळय पुराय व्हांवता हें सगळें. हय. आनी लोक उजार करतात. पूण हांगासरले उजार करपा सारकें कांय आसना कित्याक दुसऱ्या कामांक लागूनय लोक उजार करतात. म्हणल्यार आतां जर कपडे उमळपाक बी हय. जाल्यारूय तोच आमकां एक सोर्स नाल्यार आमकां घरा कडेन तर उदक सारकें तर पावच ना. पिवपाकूच पावना. पिवपाकूच पावना तर हय. कपडे धुवपाक आनी बाकीच्यो हेर गजाली तर पयसूच आसा. तर आमकां हं. हांगा उमळपाक बी थोडी येतात. हय. सगळीं येना पूण थोडी येतात. आनी मागीर तें पिवपा सारकें उदक आसना उमळ्ळें की आमकां खबर आसा. तर थोड्या जाणांनी कितें केल्लें आसा ताच्या वयल्यान जो मेन सोर्स आसा पळय हं. मेन जर जंयसान फुट्टा थंयसर थोडी पायपां कनेक्ट करून घालून तशी करून आपणाच्या घरा मातशी म्हणजे गांवच्याच लोकांनी केलां. गांवच्या लोकांनी कोणाचो कोणाचो आदार ना. आदार ना. कोणाचोच आदार ना. ना सरकाराचो ना पंचायतीचो ना कोणाचोच. हं. ना आमदाराचो हांव कितें म्हणूं हय. आतां आमदाराचोय बी कोणाचोच ना. तर आपआपली पायपां थंय कनेक्ट करून हं. ओडून तशीच व्हरची पडटा. ती बी अकस्मात येयना ती. तोंडान ओडून हय. मातशी त्रास करून मातशें व्हरचें पडटा. आणि हें उदक मागीर तुमच्या बॅरलांनी वयता. हय. मागीर आमची प्रत्येक लोकांची हं. आपआपली बॅरलां आसात. तातूंत भरतात, स्टोर करतात आनी तशेंच मागीर चलयतात. आणि बॅरलांतल्यान मागीर ती तुमच्या घरांनी पावता. हय म्हणटा. घरांनी. म्हणजे हो सगळो प्रोसेस हो जाता प्रोसेस पयलीं सगलो उदक हो सगळो प्रोसेस आमकां स्वता करचो पडटा. स्वता करचो पडटा. आमकां आनी कोणाचो आदारूच ना हो प्रोसेस करतली जाल्यार. आमी तुमकां वयल्या वाटेंतल्यान जो दुसरो उदकाचो स्त्रोत आसा तो दाखयलो. थंयच्यान उदकाची पुरवण आसा ती जाता म्हण दाखयली आनी थंयचे सद्याक लोक आसात ते ह्या गांवचे लोक आसात ते थंयचें उदक वापरतात हेंय आमी जाणून घेतलें. पूण दुसरे वटेन जर सकयल्या वटेन आमी देंवून आयलीं जाल्यार हो आमकां काय म्हणटा तो स्ट्रक्चर दिसता. आनी हेज्या आदी आमकां गांवच्याच लोकांनी सांगलेलें मेळटा की तेज्या वयर जो आसा तो पयलीं सोर्स आसलेलो नॅचरल सोर्स म्हणटात आमी तो आसलेलो आनी थंयचें उदक आसा तें लोक पिवपाक वापरताले वा तांकां आनिकूय खूब वापराक येतालें. पूण मागीर तो सोर्स सोडून तेच्या फुडें आनीक सरकारान आसा ते स्ट्रक्चर बांदलें आनी स्ट्रक्चराक लागून खुबशी आडखळी आसा त्योय निर्माण जाल्यो, आडमेळी निर्माण जाल्यो आनी तेज्या विशीं आमी आतां ह्या संदर्भान जाणून घेतलें. आमी आतां इतले सगळे प्रस्न आसा ते आयकले आनी उदक आसा तेंय हांगा आमकां पुरयल्लें दिसता वा तेजी खऱ्यांनीच कितें म्हणटात ती अरेंजमेंट आसा ती सारकी दिसना. आनी त्या जाग्यार आमी सद्याक आतां उबे आसा. ऑडियन्साक रेफरन्साक आमी हांगा विज्युअल्स आसा ती लायतली. ते हांगा पयलीं उदक कशें आसलेलें आनी आतां ते उदकाचो स्त्रोत आसा तोय बंद करून दुसरे वटेन हांगा बांदून कशे तरेन हांगा आडयला हें उदक तें हें सांगपाक उदक शकता? पयलीं सद्या बरें मेळटालें पूण आतां हं. सद्याक कितें जाता तें बांदून हें केलां पूण सारकें करून ना तें कित्याक आतां सारकें करून तें उदक सारकें मॅस जालां. थिंग डेंगू जाता कित्याक आमकां जायते फावटी निवळ केलें थंय लोक आतां भुरगीं चड डॅमेज हें जाताय. डेंगू जावन लोक बरे ना जाताय. कित्याक आमकां तें हां. उदक खावपाचो म्हणजे वाडपाक दुयेंसाय हांगा दुयेंसाय पडल्या हय. निवळ करता तेन्ना दुयेंसाय पडलेले. उदकाक खरें त्रास जाता आमकां कित्याक आतां उदक हें खावपाचो मेळना आमकां कित्याक स्टोर करतल्या पासून त्रास जाता स्टोर करूंक मेळना. आनी हें बांदून काडला तें स्टोरिंगा खातीरूय ना. ना तें काय वेस्ट जाता टोटल वेस्ट जाता तें बांदलें पळय टोटल वेस्ट जाता कांयच तें हय. कितें अर्दें करून दवरलां सारकें क्लियर करूंकूच ना सगळें. सो आमकां सामकें त्रास जाता उदकाक सामकें त्रास आनी जाता. पयलीं हेज्या जाग्यार थंय एक जागो आसा आतां म्हणटा एक पयलीं जागा आसलो थिंग पयलीं उदक बरें मेळटालें निवळ क्लियर उदक मेळटालें पूण आतां तें पावस लेस पिवपाक मेळटालें. पिवपाक मेळटालें वारोवपाक सगळें यूज करताले आमी पूण कितें जाता आतां हें जाता कितें जाता तें वेदर चेंज जाता हें केलें तें काम सारकें करूं ना तर तुका हें करूंक मेळना तें उदक कांयच वेस्ट करूंक मेळना.
आणि आता हे बांदून काढला पळय हो स्ट्रक्चर, त्या स्ट्रक्चरान साठून उरता उदक आणि तितूंतल्यान तुम्ही म्हणटा दुयेंसां जाता. तितूनच तुम्ही जाता हय. उदक इल्लें उदक उरता पळय तें उदक सारकें क्लियर सारकें जावना, पूण तितूनच दुयेंस पडटाय आमी पडटाय. म्हणजे भुरगो पडलो आहाय, दुयेंस पडलो आहाय, डेंगू जालो आहाय. डेंगू जाला. हय जालोलो तेव्हा- मातसो मागीर रोकडो बरो जालो पूण जालोलो. आतां मागता मातशें कितें तरी बरें करपा जाय म्हण आमकां घेवन कितें बरें करपा जाय म्हण. म्हणजे साठवणेक लागून दुयेंसाय वाडटली. हय ती वाडटली सारकी वाडटा. कांय तेका सायन्स प्रिपेरेशन कांयच करना, सारकी कांयच करना. बेश्टें बांदून दवरला, दाखोवपाक केला आनी कांय करना आमच्या गव्हर्नमेंटान आमकां कांयच करना अजून. आनी तेंच्यांनीच बांदून काडलेले म्हणटात. हय तेंच्यांनी सरकारानूच हे सरकारान बांदून काडलेले. काडलेलें पूण टोटल वेस्ट, कांयच यूज ना तेजो. हांगा पयसो गेलो पूण सारको तो टोटल वेस्ट, पयस टोटल use वेस्ट, जावना. कांयच वेस्ट जावना. आमकां कांयच यूज जावना. एक 10% पासून आमकां कांयच यूज जावना हिंगसरलो. नाही. आमकां सकयल शिरशिऱ्याक उदक पावना. सकयल उदक सकयल उदक लोक साप तळमळटा उदका लागून, जाल्यार हांगा वयर कशें पावतले? सकयलूय येना उदक. हांव 6 वर्सां आवयगेर रावलें उदक ना म्हणून. मागीर सगळे वर्सां हांव आवयगेर रावतलें अशें म्हणून भुरग्यां मागीर हिंगा इश्कोला घातल्यात आनी येयलें. पूण तरी पूण उदका सामकें आशेवपा पडटा हांगा. सगळे लोक रडटात हांगा. जाल्यार हाडून कसलो फायदो हेका? हांव म्हणटा आमी आतां हे इलेक्शन आमी 2 बूथ आहा हांगा. दोन हे आमकां पंच पडटा हांगसर. आमी खरेंच आमी रावतलीं, आडून रावतलीं. पुलीस रावता तशें आमी रावतलीं आनी आमी इलेक्शनूय करपा दिवपाना. खरें दिवपाना इलेक्शन करपाक. कोणा दिवपाना, एक मनशा दिवपाना. जेन्ना आमकां हे सॉल्व जाता आमगे प्रॉब्लम रस्त्याचे वो लायटीचे वो नळाचे हांगा डबार पावपासून उदक तर पावना, आमी खरें रावतलीं लायनी. इलेक्शनां आमी ओनू खरेंच रावतलीं हे इलेक्शनाक. आमी रावतलीं म्हळ्यार रावतलीं, आडून रावतलीं. आमकां तर प्रॉब्लम सॉल्व जालो जाल्यार आमी इलेक्शन करपा दितलीं वोटींग. आमी हिंगा गांव आहा हिंगा मेले हिंगा म्हण तुमी येताय आमकां चोवपाक. आमदार निवडून येयलो तो येता चोवपाक. आहाय मेले ना ती कितलो लोक आहा तो उदका त्रास जाताय तेंकां ती ना तो रस्तो गेला वो ना तो तेंका आमदार तेंगे घराको रस्तो आहा न्ही तेंगे ड्रायव्हर तेंगे घराको गाडी घेवन येताय तेन्ना ते वयता आमी एन्जॉय हे आख्खो रस्तो हो गेला सकयल मुगेलो रस्तो गेला कोण एन्जॉयता कोण एन्जॉय ना हिंगा आतां आमी एन्जॉयचो पांय मोडना हाय म्हज्या दोनी दिमेच्यान जायना हे येते येते इस्कादीन आमकां येवपा जाता पयलीं हाडटालीं एक कळस माथ्यार एक हांडीर घेवन हाडटालीं आतां जायना आतां भुरग्याय बीन आतां सून काजार केला पुता काजार केला सुनूय ना आतां कितें करपाचें ते व्हळांत उदक खावपाचें व्हळां उदक तरी येता काय ना तेय ना तेचो व्हळ सुकोना हायचोय आतां पावस पडला ते आतां मातशें तरी बेश्टो निजोरसो आहा नाल्यार तेय ना आमी कितें करपाचें तरी भुरग्यांक हांव फोन मारता बाबा म्हाका जायना रे चेड्यान मुगे कामां वयचे पयल्याचो कॅन भरून हाडून दवरलो आहाय भितो हाडून दवरलो आहाय कितलें दीस तें उदक खावपाचें आतां चेडो गेल्या म्हयनो जालो आतां तें सुद्दां आमी खावपाचें कितें तो आमगे एम एल ए आनी हे पावटी आमी खरें तुका आमी जाल्यार सांगता हे पावटी तो आमी गेले ते पावटी तेका हाडलो निवडून हे पावटी जाल्यार आमकां तर आमगे काम करना आमकां आनी एम एल ए नाका आमकां नाका कित्याक आमी आहाय मेले आमचो कांय चोवपा येना सध्या तुमच्या गावचे प्रश्न ते तुम्हीच सोडयता आमी सोडोवपाचे आनी आतां कितें जालें जाल्यार आमी हेचो कितें हें जालें जाल्यार एक फोणकूल पडल्या कितें पडलें आतां हेचो पयर हेचो आतां हेचो आतां पावस पडलेले इतल्या तेम खबर ना हे रस्ते गेले म्हणून आतां ते कोण हें करपाचें आतां तेजें कितें घालपाचें बरें बेतोय जाल्यार घालून तुमी कितें हाडून घाल्याय न्ही एक ट्रक हाडून घाल्या हेजो बेत्याचो नाल्यार तेय रोबल वयतले ते कोर उरपाना उरतले ते तेम चोवपा जाय न्ही ते फक्त घालून गेले तेंचे मिस्टेक ना न्ही ते घालून गेले तेंचे वयल्यान घालता जाल्यार तेंका वत जाय न्ही पयलीं तर घायलोले जाल्यार तेंका वत मेळटालें ते पावसाच्या दिसांनी ते पावसा दिसा पावस पडलेले हेचो पयर 8 दीस देखून जावना दिसता गायलेले आमचे गोंय आमचे भारत आमी विकसीत दिशेन आसा ते पावलां म्हणून आयकतात तशेंच सरकाराच्यो ज्यो येवजण्यो आसात जावं ते हर घर जल जावं वा हेर येवजण्यो आसात त्यो गांवांनी गांवच्या घराघरांनी पावला अशें आमी आयकतात पूण आयच्या ह्या स्पेशल रिपोर्टांतल्यान आयच्या ह्या व्हिडिओंतल्यान आमी फोंड्या तालुक्यांतलो फोंड्या तालुक्यान जो शिरशिरे गांव आसा शिरशिरे वाठार आसा तशेंच दाब खरसंगे ह्या वाठारांत आयली ह्या वाठारांतल्या लोकांचे प्रश्न आमी आयज जाणून घेतले आनी ते
प्रश्न म्हणचे पडटात, कारण एक प्रश्न ना, तांचे साबार प्रश्न आसा आनी मुखेलपणान तांचो उदकाचो प्रश्न आसा. जेन्ना आमी आयज व्हिडिओंत एका माये कडेन संवाद सादलो तेन्ना कळ्ळें आमकां की तिका 70-80 वर्सां जालां, पूण ह्या 70 वर्शी तिच्या पुराय जिणेंत तिणें नळाक उदक म्हणटा तें पळोवंक ना. आनी आमी म्हणटात गोंय विकसीत जालां, भारत विकसीत जाताना आमकां दिसता. मागीर प्रश्न हो उप्रासता, विकसीत गोंय वा विकसीत भारताचे जी पळय देख आसा ती हीच काय कितें, काय आमी विकसीत गोंय विकसीत भारत म्हणटा ते हेच काय कितें, जंय उदक पावनात, जंय सारके रस्ते नात, जंय एक मनीस दुयेंत पडलो जाल्यार तेच्या खातीर एम्ब्युलन्स लेगीत तेच्या दारान पावना. हेच विकसीत गोंय काय कितें, हेच विकसीत भारत काय कितें. अशेच लोकांचे प्रश्न, लोकांचे विचार, लोकांचे विशय आमी तुमच्या मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Corn.